विधानसभेच्या अदमासपत्रकी अधिवेशनात दुसऱ्या सप्तकाचे कामकाजय वादळी चर्चेनच सुरू झाले। प्रश्नोत्तरीच्या वराक विरोधी भाजपाच्या वांगड्यांनी पहिल्या 3 दिसाप्रमाणेच आक्रमक पवित्र घेऊन मंत्र्यांक तांच्या खात्यांच्या गलथान कारभाराक लागून कोंडीत धरतना एकूण कारभाराचे वाभाडे काढले। नियोजित राष्ट्रीय खेळां सर्ती स्पोर्ट्स सिटी हाचेर विचारिल्ल्या प्रश्नाचेर तर सभाघरातले वातावरण बरेच तापले। खेळा मंत्री बाबू आजगावकर हांका विरोधकांची टिका निमणे सोसूक जाली ना आनी तांणी निमणे मनोहर पर्रीकार हांचेर व्यक्तिगत भ्रष्टाचाराचो आरोप केल्ल्यान एकूण तापिल्ल्या वातावरणाचो स्फोट जालो आनी तिडकल्ल्या पर्रीकार हांणी सभापतींच्या आसना मुखार वचून मंत्र्यांनी माफी मागल्या बगर आपूण कामकाज चलूक दिवचो ना अशीच भूमिका घेतली। भाजपाचे सगळे वांगडी तांकां तेंको दीत सभापतींच्या आसना मुखार पावले। हे वटेन मंत्री आजगावकरय फुतफुतत आसन सोडून विरोधकांच्या आंगार वचपाक लागले। परिस्थिती हाताभायर वता हे पळोवन मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, मंत्री चर्चिल आलेमाव, दयानंद नार्वेकर हांणी मदीं पडून विरोधी वांगडी आनी बाबूक वेगळे केले। एकमेकांच्या आंगार धांवन गेल्ल्यान हातघाईचेर येवपाचे तितले उरिल्ले। हे गडबडीत सभापतींनी कामकाज तहकूब केले। त्या उपरांतय बरोच वेळ सभाघरातले वातावरण बरेच तप्त आशिल्ले। सभाघरात अशी परिस्थिती आपणे 35 वर्सां जाली पूण केन्नाच पळोवंक ना अशें दयानंद नार्वेकर सांगतना कानार पडटाले। मंत्र्यांनी आसनावेल्यान उठून विरोधकांच्या आंगार वचपाचो प्रकार घडिल्ल्यान सगळ्यांनीच ताका आक्षेप घेतलो। सभापतींनी 2 खेप बाबू आजगावकर हांणी पर्रीकार हांचेर भ्रष्टाचाराचे केल्ले आरोप कामकाजांतल्यान काढून वडयल्या उपरांतय हे घडले। महादेव नाईक हांच्या मूळ प्रश्नाचेर खेळा खात्याचो आनी 5 स्टार हॉटेलां बांदपाचो संबंधच कितें अशें लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी विचारिल्ल्यान मंत्री खवळ्ळे। सुमार 35-40 मिनटां विरोधकांनी बाबू आजगावकरांची कोंडी केल्या उपरांत सभाघराचें समाधान करपासारखी जाप दिवप अशक्य जातरीच मंत्र्यांनी आयनॉक्सावेल्यान पर्रीकार हांकां परतून छेडले आनी तेन्ना मात्र पर्रीकार हांचो संयम सुटलो आनी ते उपरांत सुमार 5-6 मिनटां बरोच गदारोळ जालो। गेली 2 वर्सां ह्या प्रश्नाचेर धारगळच्या जमनी संदर्भात आमी उलयतात। 18 लाखां वयल्यान सुरू जाल्ली, मागीर 13 लाखांचेर आयली, 9 लाखांचेर आयली, बरें जालें। पूण फुडें हांवें नजर मारली स्पीकर सर, जाल्यार पेडणे आनीक पेडण्यात मांद्रे आनी हरमल मेळून 6,77,270 नवीन जमीन मागता हो। 6,77,270 ही आरंबोल आणि मांद्रे दिस इज प्राइम लोकेशन बीचाचेर मागता हो। ही जमीन शेतकऱ्याची ही स्पीकर सर, म्हणजे हे मदींच आरंबोल आणि मांद्रेची ही जमीन घेवपाक तुवें त्या पंचायतीक बीन कितें खबर आसा, त्या पंचायतीक ग्रामसभेक खबर आसा, तूं अचानक आयलो आणि लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन तूं एक्विजिशनाक प्रपोज करता, कितें प्रकार हो, कितें खातीर? स्पीकर सर, जेन्ना आमकां खेळपाचो येतो व्हडलो आमी हें करता, नॅशनल गेम जेन्ना आमी हाडटात स्पीकर सर, तेन्ना कितले स्पोर्ट्समॅन येतले, कितले ऑफिसर येतले, कितले डिपार्टमेंटल लोक येतलो, हजारांनी तांकां रावपाची सोय जावपाक जाय। तेजे खातीर बऱ्यांतले बरें थंय आमी 5 स्टार हॉटेल घेवपाक पळयतात, बजेट हॉटेल घेवपाक पळयतात, कमीत कमी 3-4 हजार लोक रावपाक पडटले, त्या प्रमाणे आमी तेंची सोय करपाक पळयतात। स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज तो तयार करता, ताका केंद्र सरकारान 296 कोटीचे टोटल एस्टिमेट केलो आनी तांच्या म्हणण्या प्रमाणे गव्हर्मेंट ऑफ गोयच्या म्हणण्या प्रमाणे 162 कोटी ताका एडिशनल लागता। आता हो एक विषय स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो, हाजे बद्दल आमकां शंका ना, ते ताणें जरूर करचे, आमी ताका सपोर्ट करता। जवळ जवळ 1200 कोटीचे PPP प्रोजेक्ट, तातूंत भितर 5 स्टार हॉटेल मांद्रे आयलें, 72 कोटीचे बजेट हॉटेल हरमला आयलें। खंयचे 5 स्टार मांद्रे काय हरमला? दोनूय ठिकाणी हे PPPचे 1296 कोटीचे प्रोजेक्ट, हे कितें एक्झॅक्टली प्रकरण? गोंयच्यो जमनी कांपालार फायन हॉटेल घालता खंय, 23 हॉटेलां कांपालाच्या 300 मिटर एरियेन, आनीक फायन हॉटेल गरज ना कांपालार ताणें 60 कोटीचे 50 कोटीचे PPP प्रोजेक्ट दवरल्या, जातून भितर थंय आयज पार्किंग करपाक जागो ना, ते सगळे केवस जाल्लो आसा। की हरमल आणि मांद्रेन नव्यान हो 6,77,270 जमीन जी घेवपाक प्रपोज करता, ते त्या पंचायतीक खबर आसा का कितें?
थंयसरल्या आमदाराक आज कळटा स्पीकर सर हो सदांच उलोवप कितें डेव्हलपमेंट जावंक जाय तिनूय आमदारांनी एक जावंक जाय आमकां हो कांयच कळयना हो सरकारां मारता अशी उलयता स्पीकर सर आयनॉक्साचो विशय आहा तो गव्हर्मेंटान सीबीआयक दिलो आणि सीबीआयन तो आतां क्लोजर हांवें तुका कांय म्हणूं ना गव्हर्मेंटान दिलो त्यामुळे ताका ते उलोवपाचो अधिकार ना. मुख्य म्हणजे आमी प्रश्न कितें सांगता तुवें ग्राउंड बांदपाक स्पीकर सर हो एकदा जाय ते हेच्यान करपाक जाता आमचो प्रश्न सिंपल आहा स्टेडियम बांदपाक काय हरकत ना दॅट इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ द Speaker, sir. What does five-star hotel have to do with the game? What does a fine cuisine restaurant has to do with the game when there are 23 restaurants in the 500 meters area? And no allegations. चोरपाचे नसे आणि चोरूंक जायना तो उलयता, speaker sir, हांव उलयना. अकाउंटंट जनरल आसा कितें आसा ती चोरले जाल्यार धरपाक. My point of order, when any member makes allegation against any member, he has to Yes. give a previous notice. You cannot just get up and give. I have already said You have to delete all those. that will not go on record. आज एक फातोडा स्ट्रेम आसा आज फ्लड लायट आसता तें पडना स्पीकर सर तें रिन्युवेशन जावपाची गरज आसा पयसो इतलो खंयच्यान हाडपाचो स्पीकर सर फाल्यां आमकां हें बांदून बेश्टें सोडपाचें ना हेजो फ्युचर आमी विचार करपाक जाय 100-200 वर्सांचो विशयाचो विचार करू नाका तुम्ही. न्ही स्पीकर सर नाल्यार बांदून काय फायदो ना हें कित्याक जाय तें सांगा. म्हणून हांव म्हणटा हे आमी तयार करतात हेजो पयसो एसजीक मेळटलो ह्या हेजो स्पीकर सर आनी तेजे वयल्यान मेंटेनन्स जातले आनी जे प्लेयर जे खेळाडू त्यांची रावची सोय जातली त्यांचो एंटरटेनमेंटूय थंय जातलो स्पीकर सर ह्यो सगळ्यो जे इव्हेंट येता तेजे वयल्यान ताणें उत्तर दिलें कितें पीपीपी प्रोजेक्टाचेर पयशे घेतले आनी ताजेर हे मेंटेन करतले म्हणून सगळे तशे पयशे ताका घेवपाक येता काय कितें काय ते पयशे कॉन्सॉलिडेट फंडान वतले पयशे येवचे पडटले ते गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक येवचे पडटले कॉन्सॉलिडेट फंडान यू कॅनॉट क्रिएट अ बजेट आउटसायड अ बजेट बजेटाच्या भायर बजेट स्पीकर सर स्पीकर स्पीकर Your question is not answered. स्पीकर सर He is not answering. What can I do? I can't force him. नाही स्पीकर सर he has no plan he is only talking about PPP स्पीकर सर अशा प्रोजेक्टान खुबशे स्टेटीन फायदो जाल्लो आसा स्पीकर सर तेन्ना सेंट्रल जेन्ना टीम येवन हांगासर एक हेजो प्रोजेक्टाचेर एस्टिमेट करता 30 कोटी दर खंयच्याय कंपालाचो दर तेजो 30 भितर तो जायना आनी 30 पडटा स्पीकर सर आनी ते 30 घेतलो जाल्यार आमकां पीपीपी कडल्या पीपीपी मुखार हाडपा पडटा स्पीकर सर आमचे डेव्हलपमेंट स्पीकर सर 458 कोटी आनी ते प्रोजेक्ट येतले एकाय कॉन्फिडन्सान घेता हांव ते येता घेवपाची गप्पा नाका तांच्या भानगडीत हांव तांच्या पापान सहभागी जावपाक तयार 296 कोटी डायरेक्ट स्पोर्ट्स हाका फॅसिलिटीक सेंट्रलाच्या टिमीन एप्रुवल केले हांकां एडिशनली 162 कोटी जाय 162 म्हळ्यार टोटल जाता 458 कोटी And maintenance. राव including the additional amount he is talking about of which 220 crores is being given by central government of which 140 crores are promised by the state government as per his own answer फक्त 76 कोटी कितें तरी उरता गॅप ते 76 कोटी गॅप थोडेशे रिडक्शन केले जाल्यार काम जाता वाय ही हॅज टू गो इन पीपीपी अँड वाय चीफ मिनिस्टर हॅज टू कन्सिडर sir. दिस काइंड ऑफ प्रोजेक्ट्स आनी स्टेडियम बांदून कितें करताले तेजी पुजा करताले स्टेडियम बांदून मिनिस्टर खुश स्टेडियम बांदून आमी कितें करता These are the proposals which are in the pipeline. They have not yet finally been approved nor it has been decided. And he has also is on record that we will examine it properly. If it is not possible, it will not go for it. It is not because see the whole thing is nationals games have to be hosted. Even whether it is Fatoda or Kampal, supposing we are creating some new infrastructure. Now there is a one view that throw Kampal membership or Fatoda membership open to the public by charging some money, give them membership. One is 5-star hotels. There are plenty of 5-star hotels in Goa. Avna. Do you need 5-star hotels for playing games? As far as PPP projects are concerned, PPP projects were thought of basically to support the national games for creation of infrastructure and also for maintenance of the infrastructure. But supposing there is I still agree. And what he also says that if it is not feasible and because of certain things, it will not go for it. सर त्या डिपार्टमेंटान योग्य त्या डिपार्टमेंटान हे हँडल करूंक जाय No, that we will see. You cannot ask sports department to handle 5-star hotel PPP project when private investors are ready to do it. Alec,
गेला. तुम्ही कितें कोणाक हे करून घट धरून ताकाच दिवंक सोदता बी जाल्यार सांगा तशें आमकां. स्पीकर सर परत तेणे आरोप करतो ताका आरोप करनाका म्हणून सांगता पीपीपी प्रोजेक्ट जेन्ना जातले जेन्ना आमचो टेक्निकल कन्सल्टंट फायनान्शियल कन्सल्टंट या तुजो लिगल कन्सल्टंट आमकां मान्यता दितलो तेन्नाच पीपीपी मॉडेल जातलो. स्पीकर